भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सम्याच्या बडव्यान मरियेक बरी खबर हाडली आनी ती पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भस्थ जाली. नमान मरिये कृपेन भरले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. अबळे सोम्याची साकर तुज्या शब्दा प्रमाणे मुझे तेन साव. नमान मरिये कृपेन भरले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फौज जावचे खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतिल्ले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टांनी कुर्सा वरवीं जिवनपणाच्या आनंदाक आमी पावाशे तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वत म्हूण आमी मागता. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मारिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशी जाता आनी सदा सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशी जाता आनी सदा सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशी जाता आनी सदा सर्वदा आमेन. देवा केल्या पडव्या म्हज्या राखण्या सर्गींचे दयेन म्हाका दिला तुजे ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी सलय आमेन. सरिल्ल्या बावडत्या पासत मागणें ससनाचो विशेव दी तांकां ये सुम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांकोन दी समाधानान ती विशेव घेवन दीत आमेन. सतमंतान देवाक सर पदवेदारा बापाक सर्गा आनी प्रितुमीच्या रसनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी संभवलो अंकवार मोरयेतावन सल्मालो पोन्स पिलाताकाल ताणें कस सोंसले ताका कुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका निके पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो सर्गार सोडलो सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचें बक्षाणें कुडीचें जिवनपण ससनाचें जिवीत आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावन तुजें राज आमकां येवन तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशी जाता आनी सदा सर्वदा आमेन. उजवाडाचे मिस्तेर पयलो मिस्तेर जेजू जोर्दान न्हंयत स्नान घेता. जेजू संवसाराचें पाप काडटा ती देवाची शेळी. ताच्या मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं ताणें संवसाराक पातकांतलें निवारण देवा ते राजी करूंक आशिल्लें देखून तो मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आपूण पातकी मनशा संगी आसा म्हणलें दाखोवन दिवंक ताणें जॉर्दान न्हंयत स्नानीक जुवांवतान स्नान घेतलें आनी आपलें मिसांव आरंभ केलें. ताच्या पवित्र स्नाना वेळी बापाचो ताळो आनी पारव्या रुपार पवित्र आत्म्याची हजरता तो देवाचो मोगाचो पूत म्हणलें परगटता आनी पातकी मनशांक जेजू तें नवें जिवीत आसा म्हूण सागयता. आमच्या पवित्र स्नानांत आमी देवाचीं भुरगीं जातांव आनी जेजूचें मिसांव आमचें करतांव. अशें आमी आमचे पातकी जिणेक पाठ करून सर्गींच्या राजा पासत वावरूंक निर्धार करतांव. कशें जेजू ताच्या स्नाना उपरांत बरी खबर परगटूंक वावुरलो तशें आमी आमच्या पवित्र स्नानाचो अर्थ समजून आमच्या उतरा करण्यांनी बरी खबर परगटूंक जाय. तवळ आमी देवाची मोगाळ भुरगीं आनी पवित्र आत्म्याचीं मंदिरां जातांव. देखून आमी आमच्या पवित्र स्नानाचो अर्थ जियेवया आनी साबारांक सोडवणेची बरी खबर परगटया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव ही फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव ही फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव ही फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव ही फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव ही फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव ही फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव ही फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव ही फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव ही फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव ही फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशें सता आनी सदां सर्वता. आमेन. ये म्हज्या जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतलें आमकां निवार, सोमे सत्म्यांक सडकान तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सर्गार वोन पाय. दुसरो मिस्तेर जेजू काना शहरांतल्या लग्नांत आपली महिमा परगटता. काना शहराचे लग्न जेजून केल्ल्या आश्चर्या वरवीं संभ्रमीक जाले. जर त्या लग्न संभ्रमांत वायन उणो पडिल्लो तर त्या लग्नाचो संभ्रम लजेन अंत जाता आसलो. पूण मरिये वरवीं तें लग्न संतोषपरी जालें, कित्याक तिणें तिच्या पुता जेजू लागीं विनंती केली आनी जेजून आश्चर्य केलें. आज मोरी सर्गांत आमचे पासून जेजू लागीं विनंती करता. अशें जिणेच्या कश्टांत आसता आमकां ती तिच्या पुता मुखांत आदार दिता. आमच्या जिवितांत भावार्थाचो, बरवशाचो, मोगाचो, बोगसाण्याचो आनी समाधानाचो वायन तवळ तवळ उणो जाता. जर आमी तवळ मरिये लागीं धांवता तर ती आमचे पासून जेजू लागीं विनंती करता आनी आमी शगुणी जिणी जिवंक आमकां आदार दिता. आमच्या कुटुंबाची समस्या उदरल्या वेळी जर आमी मरियेचो आदार सोदता तवळ ती आमचे पासून जेजू लागीं मागता. तशेंच आमी ताचे शिकवणे प्रमाणे जिवंक आमकां रागयता. तर मरिये मुखार जेजूचो मोग करूंक शिकया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा. आमेन. ये म्हज्या जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतलें आमकां निवार. सोमेसत्म्यांक सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सर्गार ओन पाय. तिसरो मिस्तेर जेजू देवाचें सर्गींचें राज परगटता आनी पातकी जिणी बदलूंक उलो दिता. जॉर्दान न्हंयत स्नान घेतल्या उपरांत जेजून देवाचें राज परगटलें आनी लोकांक तांची पातकी जिणी बदलूंक जागयलें. जेजूची शिकवण आयकून साबारांनी ताचो पाटलाव केलो आनी तांचे जिणेंत नवो अध्याय आरंभ केलो. देवाच्या राजा विशयांत जेजून रंगाळ ओपारी सांगल्यो आनी सर्गींचें राज तांचे मदें आसा म्हूण दाखोवंक असर्यां केली. अशें सुंकागारांक आनी पातक्यांक तांचे जिणेंत बरवसो दिलो. जेजूची शिकवण आयकून ताचें सर्गींचें राज समजल्ल्या पैकी मोरी एकली, कित्याक तिणें तिच्या पुता जेजूचें उतार आयकल्लें आनी तें पाळ्ळें. देवाचें राज म्हळ्यार मनशान देव तांचे संगी आसा म्हूण जाणा जावचें आनी देवाचे कुशे प्रमाणें जियोवचें. पूण मनशान देवाचें राज बगीचें तर ताणें पाताक सांडून देवाक मानवची जिणी जियोवंक जाय. तर देवाचें राज एक देणें तशेंच एक पंथावन. आमच्या कुटुंबांनी जेजून परगट केल्ल्या राजाचीं लक्षणां आसात तर आमची कुटुंबां बागी. देखून आमच्या कुटुंबांनी मायामोग, विश्वासपण, उदारपण, नितिवंतपण, बोगसाणें, समाधान, सोंसणीकाय आसा करूंक साधन करया. तवळ आमकां जेजूचो पाटलाव करूंक आनी ताच्या राजांत सूख भोगूंक साध्य जातलें. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशें सता आनी सदां सर्वता. आमेन. ये मोजा जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी यमकोंडाच्या उज्यांतलें आमकां निवार सोमेसत्म्यांक सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सर्गार वोन पाय. चवथो मिस्तेर जेजू ताबोर पर्वताचेर रुपांतर जाता. ताबोर पर्वताचेर जेजून रुपांतर जाल्ले घडीत ताज्या मिसावांची आमकां झळक दिता आनी कुर्सा मुखांत नवें जिवीत वाळटा म्हूण स्पश्ट करता. जेजू मागण्यार आसता रुपांतर जालो, ताच्या शिसांनी ताजो वैभव पळयलो आनी त्या परिगतीन ते ताका तांकांच विसारले. सर्गींचो वैभव उतरांनी आटापूंक जायना, तो भोगयत मात्र, पूण तो वैभव जोडीचे तर कुर्सा मरणा विणे असाध्य म्हणले ताचे शीस समजाले. तर खुरीस जिवंतपणाक वाट आनी नव्या जिविताचे दार म्हणले सत स्विकार करया. कुर्साचे मर्ण सोसूंक जेजूक धैर्य जाय आशिल्ले, देखून जेजून बापा लागीं मागले आनी बापान ताका कुर्साचे मर्ण सोसूंक धैर्य दिले. मागण्या मुखांत आमच्या जिणेचे खुरीस आमी व्हांवोवयेत. मागण्या वरवीं आमच्या जिवितांत देवा कृपेची झर वाळटा आनी त्या झरीचे शक्यतावन आमी देवाची खुशी करूंक शकता. देखून आमच्या कुटुंबांच्या कश्ट आकांता वेळी आमी मागण्या मुखांत देवाचो आदार मागया. अशें पवित्र पुस्तकाच्या उजवाडान आनी मागण्याच्या बळान आमची कुटुंबां देवाक मानवंची मंदिरां जावन रुपांतर करया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवन, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदा सर्वदा. आमेन. ये म्हज्या जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतलें आमकां निवार सोमेसत्म्यांक सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सर्गारोन पाय. पांचवो मिस्तेर जेजू भोव पवित्र येवकरिस्त घडता. येवकरिस्त म्हळ्यार अर्गन दिवचें. जेजू निमान्य जेवणार येवकरिस्त घडलो आनी आमी ताच्या उडासाक तो संभ्रमूंक आदेश दिलो. कशें इस्रायल परसा तांच्या पस्का परबे वेळी तांकां इजिप्तांत मेळिल्ले सुटके पासून देवाक अर्गां दितली तशें नव्या कराराच्या लोकान जेजूच्या मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं तांकां मेळिल्ले सुटके पासून देवाक अर्गां दिवची वाजबी. येवकरिस्त जेजून आमकां दिल्ले वर्तें देणें. ह्या संस्कारा मुखांत्र तो ताकाच संपूर्ण आमकां दिता आनी आमी आमच्या यात्रीक पयना वेळी ताच्या कुडी रक्तान पोसून बसयल्ल्या गांवाची वाट दाखयता. अशें आमी भोगूंक आसच्या सर्गी राजाची आमकां रूस दिता. येवकरिस्ताचो संस्कार आमचे थंय जेजूक मोग परगडटा. ताणें आमचो मोग केलो देखून ताणें ताकाच कुर्सार मोडलो. आज उंड्या रुपार तो आमचे थंय येता आनी ताका सेवन पेल्या पासत आमी आमकां मोडूंक उलो दिता. देखून आमी येवकरिस्तांत वांटो घेतना जेजूचो मोग भोगूंक जाय आनी तो हेरां संगी वांटूंक निर्धार करूंक जाय. येवकरिस्त आमचें जिवीत रुपांतर करता आनी सेवे मुखांत्र तें फळाभरीत करूंक आमकां सागयता. अशें येवकरिस्ता मुखांत्र जेजू आनी आमचे मदें आसा जाल्लो एकवटो अख्ख्या मनशाकुळाक एकूटाम करता आनी सर्गींच्या जेवणाचो भरवसो दिता. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशें सता आनी सदां सर्वता. आमेन. ये म्हज्या जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी यमकोंडाच्या उज्यांतलें आमकां निवार सोमे सत्म्यांक सडकान तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सर्गार वोन पाय. नमान रानये काकुळतीचे माये नमान आमच्या जिवा अमृता आनी परवशा तुका आमी उलो मारता. आमी परदेशी येवेचीं बळकां ह्या दुखाच्या कोंडांत आसता आस्कार उस्कार सोण आमी तुका रुदान करता. तर तूं आमचे शेकाये ते तुजे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परती आनी ह्या परदेशा उपरांत तुजे कुशीचें सदैवी फळ जेजूक आमकां दाखय. हे दयाळी हे मोगाळी हे दुलोबी अंकवारी मोरये भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर सोम्या काकुळट आमची कर. सोम्या काकुळट आमची कर. क्रिस्ता काकुळट आमची कर. क्रिस्ता काकुळट आमची कर. सोम्या काकुळट आमची कर. सोम्या काकुळट आमची कर. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. सर्गींच्या देवा बापा काकुळट आमची कर. देवा पुता संवसाराच्या तारोका काकुळट आमची कर. देवा पवित्र आत्म्या काकुळट आमची कर. संतिसेम त्रिंदादी एकास देवा काकुळट आमची कर. भाग्यवंती मोरये आमा पासत विनंती कर. भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनंती कर. भाग्यवंती अंकवारींचे अंकवारी आमा पासून विनंती कर. क्रिस्ताचे माये आमा पासून विनंती कर. पवित्र माये आमा पासून विनंती कर. देव कृपेचे माये आमा पासून विनंती कर. भोव नितळी माये आमा पासून विनंती कर. गतनातले माये आमा पासून विनंती कर. आपुट माये आमा पासून विनंती कर. मोगा पात्र माये आमा पासून विनंती कर. विचित्र माये आमा पासून विनंती कर. सुबोधनी माये आमा पासून विनंती कर. रसनाराचे माये आमा पासून विनंती कर. सोडवंदराचे माये आमा पासून विनंती कर. पोश आनी अंकवारी आमा पासून विनंती कर. मनापात्र अंकवारी आमा पासून विनंती कर. परगटोंक फावो जाल्ले अंकवारी आमा पासून विनंती कर. पदवेदार अंकवारी आमा पासून विनंती कर. दयाळी अंकवारी आमा पासून विनंती कर. विश्वासी अंकवारी आमा पासून विनंती कर. नितीच्या आरशा आमा पासून विनंती कर. जनवायच्या शिरसना आमा पासून विनंती कर. आमच्या संतोषाच्या कारणा आमा पासून विनंती कर. आत्मीक फलंगना आमा पासून विनंती कर. मान फावो जाल्ल्या फलंगना आमा पासून विनंती कर. भक्तीच्या अपरिमित फलंगना आमा पासून विनंती कर. गुप्त गुलोबा आमा पासून विनंती कर. दाविदाच्या पुरसा आमा पासून विनंती कर. दाडियाच्या पुरसा आमा पासून विनंती कर. सुवर्णाच्या मंदिरा आमा पासून विनंती कर. सोल्याच्या आर्का आमा पासून विनंती कर. सर्गींच्या दरवट्या आमा पासून विनंती कर. पंत्यापराच्या निकेत्रा आमा पासून विनंती कर. पिडेस्तांचे भलायके आमा पासून विनंती कर. पातक्यांच्या आश्र्या आमा पासून विनंती कर. दुखेस्तांचे भुसावणे आमा पासून विनंती कर. क्रिस्तावांच्या आदारा आमा पासून विनंती कर. पडव्यांचे रानये आमा पासून विनंती कर. पात्रियार्कांचे रानये आमा पासून विनंती कर. प्रवादींचे रानये आमा पासून विनंती कर. अपोस्तलांचे रानये आमा पासून विनंती कर. मार्तीरांचे रानये आमा पासून विनंती कर. अंकवारींचे रानये आमा पासून विनंती विनाती कर। सोमेस्त संता भक्तांचे राणये आमा पासून विनाती कर। सैंबाच्या कथावीन गर्भे संभवले राणये आमा पासून विनाती कर। सर्गींग घेतले राणये आमा पासून विनाती कर। भोव पवित्र रोजारीचे राणये आमा पासून विनाती कर। कुटुंबाचे राणये आमा पासून विनाती कर। समाधानाचे राणये आमा पासून विनाती कर। देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले बोगस आमकां येसोम्या। देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले दयेन आयक आमकां येसोम्या। देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले काकूळत आमची कर। तुजे ससाय काल हे देवाचे भाग्यवंती माये आमी येता आमच्या गरजांत आमच्या मागण्याचो बेपारवो करिनाका पूण समेस्त विघ्नांतली आमकां सदांच निवार अनंत बरीत आनी सदैवी अंकवारी। भगवंती देवाचे माये आमा पासून विनाती कर। क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया। ये देवा, तुज्या एकल्याच पुतान आपल्या जिणये मरणा आनी जिवनपणा वरवीं ससनाचे बचावेचे इनाम आमकां जोडून दवरला। भगवंत अंकवार मरियेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळतना तांतू आटापलेल्यांचो आमी पाटलाव करिसो आनी तांतू बसयिल्ले आमी जोडीशे कर म्हूण आमी तुजे लागीं परातांव त्याच क्रिस्ता आमच्या सम्या वरवीं आमेन। आतां आमी देवाचे उतार आयकुया। सामातेव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभवार्ता अध्याय 20 आनी 4 वाक्य 40 आनी 2 तावन 50 आनी 1। त्यावेळी जेजू आपल्या शिसांक म्हणालो, देखून तुमी जागृत रावा, खंयच्या दिसा तुमचो धनी येतलो ते तुमी नेनात। उडास दवरा, सोर अमक्याच वेळार येतलो म्हूण घरचो धनी जाणा जाल्लो आसल्यार तो खंडीत जागो रावतो आनी आपलें घर पोडन नागोवंक तो सोडतो ना। देखून तुमी आयते रावा, कित्याक तुमी चिंतनांतले घडये मनशापूत येतलो। तर धनयान आपल्या हेर साकरांची मेल खबरदारी घेवंक आनी तांकां वेळा वेळार तांची पोड मेजून दिवंक नमयरलो पातयेनेसो आनी बुदवंत साकर म्हळ्यार कोण तो? आपलो धनी घरा पाटी येताना आपलें काम करनासा तो साकर बागीस सय। सतसांव तुमकां सांगता, आपल्या सगळ्या आसबतकाची खबरदारी तो ताचेर सोडतलो। पूण जर तो एक नश्टी साकर जायत आनी म्हजो धनी पाटी येवंक आनीकय वेळ आसा म्हूण चिंतून आपल्या सांगात्या साकरांक कश्टीत आनी बेबद्या सांगाता गम्मत मारीत तर त्या साकराचो धनी तो ताची वाट पळोवन नातल्या दिसा आनी ताणें चिंतनांतले घडये येतलो आनी ताका भायर घालतलो आनी पातक्यान थंय ताका लोडतलो। थंय जातलें रडणें आनी दांत किर्लोनी। देवाचें उतार हें। नव्या वर्सा करचे निचेव 4 दिसाचे जायनासता तिरासाण सांबाळून जागृतकायेन हर घडी आमचे जिविता मेट घेतल्यार आमी सुरक्षीत उरतांव, ना तर दांटोन पडतांव। ही जागृतकाय आमचे थंय नासल्यार जिणेचे खंयचेय निचेव पोंताक पावनात। पिडा येनाशे जागृत रावल्यार आमी भलायकेवंत उरतांव। तशेंच आमची आत्मीक जिणी हे जिणेक भलायके बरी जावंक आमच्या करण्यांनी आनी मागण्यान जागृतकाय सांबाळ्ळ्यार शाबीत उरतांव। आपूण आपणाक देव समेजताक म्हणनासतना हेरांचेरच बरेपण आशेवन देवाचे महिमेंत नितळ काळजांत आनी निर्मळ मनान जियेल्यार जिविताक एक अर्थ येता न्हय। कुटुंबाच्या मागण्या वेळा बाळक जेजूक मागणें। बाळक जेजू जिव्या देवाच्या पुता आनी अंकवार मायेच्या पुता, तुज्या पाप कथनांतल्या मनशापणा वरवीं आमी तुजे सारकी बिरमोतीन, दयाळ्यान, ल्हानविकायेन, मोवाळ्यान आनी सोंसणिकायेन भरलेली देवाचीं भुरगीं जावन जियेवंक आमकां तुजी बळादी कृपा दी म्हूण आमी मागता। जेजू बळ्या आनी कालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें। बाळक जेजू, तुमचो तें बापाचें उतार, तूं मनीस जालोय आनी तुज्या उतराचे सक्तेन सगळी सृश्टी तूं सांबाळताय। सर पदवेदारा जेजू, आमची पातकां बक्षी, आमची पिडा शिडा निवार, आमची विघ्नां अणवरां पयस कर. देंवसाराच्या कुतंत्रातावन आमकां राख. तुज्या मोगाच्या उबेन आमकां सांबाळून सर्गींच्या सुखाक आमकां व्हरून पावय म्हूण आमी मागता. जेजू बोळ्या आनी कालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. बाळक जेजू तुज्या महिमेवंत नांवा शिवाय आमकां बाचावी दिवंक शकचें हेर नांव ना. मोगाळा जेजू तुजें नांव आमच्या काळजाचो संतोश जावं. तुज्या नांवाक सर्गी संवसारी आनी पाताळी हर एक दिंबी बागोवं आनी हर एक जीब तुका होगळाप दिवं म्हूण आमी मागता. जेजू बोळ्या आनी कालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. बाळक जेजू तुज्या अजापांच्या रुपण्या हुजीर कालतेपणी सरपडोन आमी मागता. तुजे काकुळतीचे दोळे आमचेर परतून तुजी मोवाळ्याची दिश्ट आमचेर तूं घाल. आमचो अस्कत आनी उणो बावार्थ तूं सडय आनी घट कर. तुका खंयचीय संगत असाध्य न्हय, देखून तुजे कुशे प्रमाणे आमी ह्या नव्याना वेळी मागचे उपकार तूं आमकां दी म्हूण आमी मागता. जेजू बोळ्या आनी कालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. मनशांच्या भुरग्यां सांगाता रावनसो म्हजो संतोश म्हणटा सोमी. जेजू मनशांचो इश्ट जावन तो जियेलो. सरतारांच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो. पिडा गुणकन दैवीक वैज म्हणलें नांव ताका फावो जालें. नेणाऱ्यांक शिकयल्लो जेजू मेस्त्री म्हूण नांवाडलो. आतां ताच्या पवित्र बाळपणांत मनशांक तांच्या सर गरजांनी तो पावता. प्रागाचो जेजू बाळक म्हणटा, कितलो सड तूं म्हाका मान करताय तितले सड हांव तुका आशिर्वाद दिता. ए भाग्यवंत जेजू बाळका, तुजी सर्व पदवी अजापितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दिवंक उखल्लेलो आसता. तुका पातयेनेन उलो मारतल्या सगटांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसांवांनी बरो. देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचें मागणें. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचें मागणें. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचें मागणें. ए अजापांच्या जेजू बाळका, आमच्या बेजार काळजांचेर एक काकुळतीची दिश्ट घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडोन आमी मागता. तुजे इतले बिरमतीन भरिल्लें मोवाळ काळीज आमची मागणी स्विकारसून दी आनी इतल्या अत्रेगान मागची कृपा आमकां दिवं दी. काड आमचे वयले सर्व कश्ट आनी निरासपण. तुजी कुमोक आनी बुजवण आमकां धाड. बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता आमी तुका वर्णुच्याक सदांच सर्वता. ए भोव उद्दार बाळक जेजू, तुजे मुखार आमी सरपडता. तुवें आमकां दया केल्ल्या येद्या व्हडा उपकारा खातीर आमी अर्गां दिता. तुजी काकुळती आमी वर्णितल्या. तूं जावन आसाय आमचो देव, रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळी पातयेनी तुजेर आमी दवरता. तुज्या अजापांच्या इमाजी मारिफात तुजी भक्त सगळ्यान विस्तारून दी. सर क्रिस्तांव तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत आनी तुजी कळनांतली दैवीक मजत जोडून दीत. सर्व स्तुती आनी महिमा जावन तुका बाळका जेजू. आमेन. पापसाहेबाच्या इराद्या खातीर आमी आतां सांगाता मेळोन मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यान पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरले, समे तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले, समी तुजे सांगाता, स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले, समी तुजे सांगाता, स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले, समी तुजे सांगाता, स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच सदां आनी सदां सर्वता. आमेन. ह्या तेरसान सहभागी जावच्या सर्वां खातीर आमी मागया. तांणी विनवणेक धाडिल्लीं सर्व तेसावां आमी सरेस्पराच्या पांयां तळा दवरया. आमची तेसावांय आमी सरेस्पराक समर्पिया आनी आमच्या सर्व गरजांनी, कश्टांत आनी दुखींत आमी सरेस्पराचो आदार मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगस, आनी आमकां ताळण्यान पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदा सर्वदा. आमेन. नमानांक्वार मोरये, देवपुताचे माये, आंज बोडव्यांचे रानये, आमचे व्हडशे काये, आमची माय म्हूण दाखय, आमकां मोगान वागय, देव भिरांतीन वाडय, जेजू सरशीन पावय, मागतां तुजी ससाय, आमची विघ्नां निवराय, आमच्यो ताळण्यो दावंडय, जैत व्हरूंक दी गटाय, पडल्यार वेगीं उठय, आमच्यो सांकळ्यो तुटय, कुरपेन परतून नेटय, देव मोकाळजान सजय, अनंत देवा बापाक, ताच्या एकल्याच पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, तेगांतय एकल्याक, मोगाळ पुता सोवे आंकवार मोरी, आशिर्वाद दीव आमकां. भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा, आमच्या दुस्मानांतली, बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. दिव्यवाणी.